तुम्ही पळोवंक शकता आम्ही सगळे एकठांय झाला तशेंच थोडे गायो आहा फाटल्यान. एक इन्सिडेंट म्हणल्यार एक 5 दीस जाले आमचो गौरेश भैरेली जो आमचे एनिमल हितून काम करता ताका एक इन्फॉर्मेशन आयले की एक पाडूक ताका एक केबल लागलो पांयांक कोणी तरी बांदलो केबल आनी सोडला. कळ्ळें न्हू खंय गेले आसतले पोरसान बिरसान कोणाच्या केबल बांदून ताका सोडलो आनी ताका तेणे लागून सामकी किडे पडलेले भितर येदे व्हडले किवण जाल्ले. तो हो गौरेश म्हणटा तो आमचो 5 दीस जाले ताका सोदतात आनी आमकांय सांगलेलें पयलीं खंय मेळ्ळ्यार मातशें इन्फॉर्म करा. आतां रातचो 1 वरां पयलीं तो रावंडाक येतालो दिसता म्हाका क्लोज टू द काणकोण पेट्रोल पंपा कडेन ताका ते पाडूक मेळ्ळें. गौरेशान आमकां सगल्यांक जितले आसलेले आमी सगळे पयता सगल्यांक फोन केलो. एक फोनाचेर आमी अशें जालें म्हणून बाबा पाडूक ते मेळ्ळे पाडूक तुम्ही मातशें या म्हणून उलो मारलो आनी आमी सगळे येयले आनी तेणे स्वताक वचोन आमी ताका धरून फूल तेजे ती जी असो जो केबल तेजे बांदून असो गाड मारून कोणें सोडलेलो जसो गाडयेक तुमी मारून हे बायंडींग वायर मातशी करून सोडटा पळय तशी सामकें हें जाल्लें तेजें बरें. ते त्या गौरेशान म्हणून आमी सगळ्यान धरून ताका तेणे काडून ताका फूल मलमपट्टी केली. हांव मागता ह्या मुल्लिकार्जुना कडेन अवतारपूर सावो आमगेलो काणकोणचो ह्या गौरेश भारेली सदां बरें जावं आनी तेंचे सगळे घर परिवार सगळीं बरें जावं तुजी जितली मनोकामना आहा ती पुरी कर अशें म्हणटा हांव मुल्लिकार्जुना. कित्याक असलें हे काम करपी आमी खूब जाणां पळयला मुखार येवन काम करपी पूण असलें ज्या पोस्टार आसा तो दिसान काम करून रातचें बी असलें काम करता पूण ताका खूब मना पासून देव बरें करूं म्हणटा. गौरेश बाब थँक्यू तुका. आनी सदांच हांव मागता की आमी सदांच तूं उलो मारतलो थंय तुजे बरोबर आमी आसतले कित्याक तूं एक बरें काम करता. उपकार येवचें हांव मागता गोंयकारा कडेन आनी जागे तांकां डोनेट करून हे जे रस्त्यार आसा गायो म्हश्यो जे आमचे बैल तांकां एक शेल्टर दिवचें. थंय सरकारा कडेन मागता गांवच्या आमदारा कडेन मागता आनी जे संस्था चलयताय फूल आमच्यो गौशाला तेंचे कडेन मागता. The voice for Coin.